अंदू पावसाक जाल्ल्या कळावाक लागून जायते कडेन धरण ओव्हरफ्लो जावपाक बरोच कळाव जालो। आमचो रिपोर्टर कृष्णा नायक आयज म्हैसाळ धरणा सावन हो खासा रिपोर्ट घेवन आयला। या धरणाची पातळी जुलय 15 तारखे मेरेन बरीच उणी जाल्ली आणि लोकांक फुडाराक उदक मेळटले काय ना ही भिरांत आशिल्ली। अखेरेक हे धरण भरिल्ल्यान संबंधितांनी थाकाय उक्तायली। पळयात मनाक धादोसकाय दिवपी हो खासा रिपोर्ट। आमी आसात ते आज म्हैसाळ डॅमाचेर आसात आणि तुम्ही फाटल्यान पळयतात की आज डॅम जे आसा ते ओवरफ्लो जाल्ले आसा। आज ऑगस्टाचे 3 तारीख जावन आसा आणि हे डॅम आता सकाळी 5 वरांचेर हे डॅम भरलेले आसा आणि ओवरफ्लो जाल्ले आसा। पण गेल्या वर्साक जुलयाचे 2 तारखेर हे डॅम ओवरफ्लो जाल्ले, पण ह्या वर्साक मातशें डिले जाल्ले आसा। म्हटल्यार डॅम हे सदांच पयलीं जुलयाच्याच म्हयन्याक भरताले, पण हे 17 वर्सांनी आतां डॅम जे आसा ते आतां ते ऑगस्टाक भरलेले आसा। पण लोकांक उदक मेळटलें कित्याक ओवरफ्लो आसा, डॅमूय लेट भरलेलें आसा, पावसूय लेट पडटा, म्हणून हे डॅमाचें उदक बरें उरतलें अशें दिसता। पण ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर पर्यंत हांगा बरें उदक उरता, मागीर ताजे उपरांत कमी जायत वयता। पण लोकांची मागणी आसा की ह्या वर्साक उदक बरें मेळ्ळें, पण फुडल्या वर्सा उदक मेळपा खातीर जर कितें प्रॉब्लम जाता जाल्यार खंयचे मायनीचें उदक वा आनी खंयचें उदक हाडून हांगा डॅम हें करचें अशें लोकांची मागणी आसा। आनी लोकांक उदक मेळचें कित्याक हे डॅमाचें उदक जें आसा तें शिरोडा पर्यंत पावता, पंचवाडी, शिरोडा हे सगळ्याक पावता। पण लोकांक कांयच प्रॉब्लम ह्या वर्सा जावना, फुडल्या वर्सा प्रॉब्लम जावची न्ही अशी लोकांची मागणी आसा। आनी मुद्दाम पळोवपा येयलें लास्ट टायम आमी 15 जुलयाक येयल्ले तेन्ना डॅम सामको खाली जाल्लो आनी लोकांक उदक मेळटलें काय ना म्हणून आमकां भंय दिसतालो। पण दिसता 22 जुलयाक सारको पावस पडपाक स्टार्ट जालो आनी आज 3 तारीख ऑगस्टाक जाल्यार म्हणजे 1 म्हयनो 10 दिसांनी डॅम आमगेलो फूल भरलो आसा आनी आतां ओवरफ्लो जाता। म्हणजे हो ओवरफ्लो जालो की आमकां कमीत कमी 8 म्हयने उदक आमकां कांय प्रॉब्लम जायना। आतां उरलो कितें हो पावस जितको लेट वयता तितकें आमकां उदक लेट उरता आनी सपोज जर आमकां जर उदक आनी एक्स्ट्रा जाय पडलें जाल्यार तें आमकां थंयसरल्यान घेवपाक मेळना। म्हणजे आमी WRD कडेन एकूच मागताले खंयचे मायनींग पीट आसा पळय थंयसरल्यान उदक आमकां एक टॉपअप करपा पुरतें आमकां एक लायन तेंच्यांनी घातली बी न्ही। मिराबागाचें पयलीं प्रोविजन आसलेलें, पण मिराबाग तें बंद जालें आनी आतां तांकां मिराबागाचो प्रॉब्लेम आतां आसतलो। फक्त आमकां मायनींग पिठाचें उदक मेळ्ळें जाल्यार आमकां बरें पडटलें, इतकेंच आमी WRD मागता की तेंच्यांनी टॉपअप करून घेवपाचें म्हणून। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार।